येतात स्कुलान वचपाक सुद्दां तांकां बस येयली आनी लागली तांकां मोठ्या झाडांनी पेडून सगळ्यांक पेटयले 10-12 लोकांक भुरग्यांक आनी हांव तेंचो हें करून उडयलो शिजोवन उडयलो आनी तांकां सद्या ते हॉस्पिटलांत. सांतिस्ते वाठारांत 9वीच्या भुरग्यांक मारहाण केल्ल्याचो शिक्षिकेचेर आरोप. 13 ते 14 वर्सां मदले सुमार 11 ते 12 भुरगे वर्गांत पेपर बॉल करून खेळटाले म्हूण शेजारच्या वर्गांत आशिल्ल्या शिक्षिकेन खंय तांकां वर्बली अब्यूज करत लाकडाच्या बडयेन मारले असो आरोप कांय भुरग्यांच्या पालकांनी केला. ह्या घटनेन 4 भुरग्यांक दुखापत जाल्या. हो प्रकार घडल्या उपरांत भुरग्यांनी खंय आपल्या घरा वचून सांगले. उपरांत 4 भुरग्यांच्या पालकांनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार संशयित शिक्षिकेच्या विरोधात कागाळ नोंद केली. मजगतीं ह्या भुरग्यांचे मेडिकल करून तांचे स्टेटमेंट पुलिसांनी नोंद केला. माहिती मेळिल्ले प्रमाण भुरगे क्लासीन खेळटाले आनी तांचो आवाज आयकून दुसऱ्या वर्गांत पेरंट टिचर मिटिंगेची तयारी करपी शिक्षिका त्या वर्गांत येवन ह्या भुरग्यांक हॉलांत घेवन गेली आनी थंय तांकां मारहाण करपाक सुरवात केली अशें एका कागाळींत म्हटलां. ज्या वेळार खंय एका भुरग्यान संशयित शिक्षिकेक विरोध केलो त्या वेळार ताका आनी चड मारलो असोय आरोप त्या शिक्षिकेचेर आसा. मजगतीं ह्या संबंधान सद्याक फुडलो पुलीस तपास सुरू आसा. हांव माशेलांतलो आतां तो 9वेक आसा आनी बरो शिकता. 3 पिरियड कितें टिचर नासले सो हे खेळपाक लागले सगळे भुरगे. आनी सडनली येयली टिचर ती येयली आनी लागली ताका मोठ्या झाडांनी पेडून सगळ्यांक पेटयले 10-12 लोकांक भुरग्यांक आनी हांव तेंचो हें करून उडयलो शिजोवन उडयलो आनी तांकां सद्या ते एडमीट केल्या हॉस्पिटलांत. तेंचे पेरंट्सूय गेले आनी हांव आतां सकाळच्यान आसा हांगा दनपारच्यान जेन्ना क्लास सुटला पळय तेन्नाच्यान हांगासर आसा. ते खरें बरोबर न्ही कितके तांकां तेन्ना हांव चुकलो ना डॉक्टर जावन हांव चुकलो ना. आतां ते शिकतले कशे तेंचे आतां इतले होमवर्क आसा 9वीचे ते भुरगे तांकां एक्टिविटी डे टू डे एक्टिविटी कशें करतले ते आनी अभ्यास करतले स्कुलान कशें वयतात स्कुलान वचपाक सुद्दां तांकां बस ते अशें जर घडटा आनी हे इतले काही सपोर्टर येयले पळय तेंचे ते टिचरीच सपोर्ट करपाक कित्याक कितें हरशीं एक्चुली सी इज एसॉल्ट ते हेका सपोर्ट करता इतले आसून कितें सांगात टोटल कितले भुरगे टोटल खंय ते स्कुलाचे ग्रुपान ते आसले मारल्या ते कॅपेसिटी हांव न्हू मारल्या ते कितले भुरग्यांक मारला म्हाका कळ्ळा त्या प्रमाणे 10-15 भुरग्यांक पेटयल्या बडयेन मारल्या. हॉस्पिटलांत कितले आतां हॉस्पिटलांत कितले जाण आयले हॉस्पिटलांत सद्या 30 जाणांक एक्स्ट्रीम तांकां लागला आनी तांकां हॉस्पिटलांत येयले. एडमीट केला काय एक्स्ट्रीम म्हणजे कितें करपाक ते तशें हें न्हू ते ऑर्थोपॅडीक तांकां मेडिकेशन करतले आनी घरा हाडटले न्हू आनी बसून ते 2-3 वर तेच आसा आनी येवंक ना. कितें फ्रॅक्चर बी जाला सर फ्रॅक्चर बी कितें जाला खूब आसतलो म्हाज्या चेड्याक खूब लागला ते एकदम 2 एकाच जाग्यार 2-3 तुमच्या अशें मारता तेन्ना कितें जाता ते कळत न्ही. मागीर कितें तुमी उलयला कित्याक लागून मारला बी म्हणून विचारले ते अजून कांयच कळोंक ना म्हणजे ते फक्त खेळटाले म्हणून ते तिडकीन येयली तांकां मारले ते अशें भुरगे सांगतात. आतां फुडें पळया न्हू टीचर हांगा आसा आयल्या टीचर बी आयल्या हांगा ती प्रिंसिपल आसा हेडमिस्ट्रेस आसा ती विक्टीम आसा म्हणजे एसॉल्ट केली ती आसा तिचे सपोर्टर्स आसा सगळे शांतीचे लोक आसा. हांव एका पेरंटाचो सरकाराचो चेडो हे बापूय आनी ते शांतीचे आसा. हे कितें म्हणटा स्कूल कितें टिचर्स कितें सांगता तुमकां टिचर्स कितें सांगता स्कुलाचे आतां टिचर्स सांगता कितें जालें फर्स्ट टायम जालें आतांच सांगता तुवें आयकलां आसतलें जालें तें जालें ते तिका मेमो दिल्लो आसा सगळें करतले आमी हें करता मातशें फाटीं हें कॉम्प्रोमायज करा म्हणटा तुमी कॉम्प्रोमायज कशें म्हणटा तुमी आतां कंप्लेन दिल्या सर तुमी कंप्लेन दिल्या ओके कंप्लेन दिल्या न्हू रजिस्टर जाली ऑलरेडी रजिस्टर जाली. सो ही फर्स्ट टायम इन्सिडंट असो घडला आयकला स्कुलांत काय हेच्या पयलीं जाला ताच्या पयलीं घडला आसता कोणा मार अशें चालू मनशां भायर येवंक ना म्हणटा तुमी हय ओके अशें भुरग्यांनी बी हेजे पयलीं तुमची सांगलेली की बाबा टीचर कोण मारता बी हेजे पयलीं बी केन्ना इन्सिडंट घडल्या ना ते म्हाका आयकून कशें कोणा मारता हांवें पयलीं अशें आयकून न्हू फर्स्ट टायम केसीस जावन ओके पूण भुरगे एकामेकाक मारता ते आयकलां हांवें टिचरी अशें हें मारता सगळ्याच स्कुलांनी मारता न्हू मातशें तरी ते स्ट्रीक रावपा लागून मारचेच पडटा पूण इतले एक्स्ट्रीम लेवलाचेर मारप दीस इज नॉट फेर फर्स्ट टायम अशें घडलां ह्या स्कुलान. सगळे पेरंट्स आतां आयले हांगा सगळे मारल्या ते भुरग्यांक ते कितें जालें थोडे मारल्या पळय 10 पेरंट्स सुमार घरा कडेन तेंच्या भुरग्यांक घेवन गेले
आनी जे पळय थंयच रावले तांकां मार भरपूर पडटा ते थंयच रावले. म्हाज्या चेड्यान एक क्वेश्चन विचारलो टिचरी टिचर अशें मारप हें बरोबर काय म्हणून तिणें ताका मातसो सॉरी आनी तो थंयच रावलो कळ्ळें. आनी कॉल केलो आमकां. आनी दुसऱ्या पेरंटाची एक मम्मी आशिल्ली तेणेन कॉल केलो म्हाजे बायलेक की आमी तुरंत येयली जेवताली थंयच्यान धांवून येयली कितें जालें तें. तर हो सगळो प्रकार आमकां दिसून आयलो. सो अशे तरेचे कॉम्प्रोमायज करपा खातीर हें प्रेशर येता. सो कितले तुमी येता कारण अशे गजाली प्रेशर फाटीं घेवपाक जायना एक्चुली कारण घडलें ती घडलें. सो एके सायडीन आतां तुमी म्हणटा कॉम्प्रोमायज करा म्हणटा. सो कॉम्प्रोमायज करप कितलें बरोबर कारण अशें जावपाच ना कॉम्प्रोमायज. ना कॉम्प्रोमायज जावंक शकत ना न्हू. कॉम्प्रोमायज कशें तुमीच सांगा कॉम्प्रोमायज हें करप तेच आनी फुडें मागीर अशेंच केलें भुरगें बरोबर न्ही. ओके बट तुमचो कितें डिमांड आसा आतां तुमी टिचरीचो? आमचें कांय ना ते बाकीच्या भुरग्यांकूय सपोर्ट जावपाक जायना आनी ते मारपाक जायना स्कुलांनी. एक्चुली रुलूच आसा की मारप ना भुरग्यांक बरोबर न्ही. तसा काय ना. बट तुमी टिचरीन मान्य केलं आपण मारले म्हणून मान्य केलं टिचरीन. दिसता न्हू बा हात सुद्दां आनी सांगपाक जाय. सो तुमी आतां प्रिंसिपला कडेन कोणा उलयले दिसता तिका काडचें बी अशें म्हणून? ती प्रिंसिपल न्हू हां ती हे टीचर हेडमिस्ट्रेस तिका सिनियर एकदम. ओके हय. आनी आतां न्यू येयल्या ही 2 म्हयनेच जाले हेडमिस्ट्रेस त्या स्कुलाची. ओके सो तिका तिका जास्त ती खबर ना पूण ती आमकां सपोर्ट करता म्हणटा अशें जावंक जाय तशें जावं तिका लागून खूब हें करता ती फाटीं घेवंक म्हणटा पूण अशें जावंक शकना न्ही.